नमस्कार. आरडीएक्सच्या कोकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळयात मुखेल खबरो. दाबोळे विमानतळाच्या नव्या टर्मिनलाचे उक्तावण डिसेंबराच्या 3 तारखेक जातले, मुखेलमंत्र्यान दिल्या माहिती. पत्रकारांक कंप्युटर आणि छायापत्रकारांक कॅमेरा घेवपा खातीरच्या येवजणेक मंत्रिमंडळाचे बसकेत मान्यताय. आणि मोपा विमानतळ जावच्या आदी म्हापसा ते मडगांव मेरेनचो सपदरी राष्ट्रीय महामार्ग बांधून काडटले. आता खबरो विस्तारान. दाबोळे विमानतळाच्या नव्या टर्मिनलाचे उक्तावण डिसेंबराच्या 3 तारखेक जातले. दर वर्सा सुमार 4 अब्ज प्रवाशांक हाताळपाची तांक या नव्या टर्मिनलात आसतली अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी मंत्रिमंडळाचे बसकेत दिल्या. तशेंच नियोजित मोपा विमानतळ प्रकल्प आसा तेच प्रक्रियेप्रमाण फुडें वतलो अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. मजगती दाबोळे विमानतळ प्राधिकरणा वांगडा दाबोळीचे आमदार माविन गुदिनो, आमदार कार्लोस आल्मेडा, खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांची बसका जाली. पणजेच्यान संजय मुनोली आणि दाबोळीच्यान किरण बोरकाराचो रिपोर्ट. एअरपोर्टाच्या संदर्भात एअरपोर्ट हांवें इन्स्पेक्शन गेल्या आठवड्याक केल्लें. इफ यू रिमेंबर ताचे तरेतरेचे काही लोकांची डायलॉग बाजी ते वाचीत ना सारखे. आय हॅड सेड व्हेरी क्लियरली सब्जेक्ट टू एक्सेप्टन्स अँड अप्रुवल ऑफ सिव्हिल एव्हिएशन मिनिस्ट्री अँड एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया 19 डिसेंबर इज अ सुटेबल डेट विच आय हॅव requested them. I have fixed from my side. It is not final. I made it very clear opening because I am not the controlling government for the airport. Airport obviously is with Airport Authority of India and Ministry of Civil Aviation, Government of India, and I made it very clear. Why I was asking for 19th was there was a small proposal with me where I had to go to Houston for an IPAN IIT function. They had invited me, so I was thinking of going in the first week of December. Mr. Ajit Singh had expressed, Civil Aviation Ministry had expressed first week of December, but I had told them 19th. But 19th is not possible because it is question answer day for the minister. Parliament is on from 5th December till 21st or 22nd December. त्यामुळे पार्लमेंट चालू असल्यामुळे ताजो स्वतःचो 19 तारखेक ताजो क्वेश्चन डे आहा. त्यामुळे 19th कॅनॉट बी एक्सेप्टेड. ही इज कमिंग टू गो ऑन 2nd डिसेंबर फॉर पर्पज ऑफ साईट कन्सल्टेटिव्ह कमिटी मिटींग. ताज्या डिपार्टमेंटाची जी मिटिंगो असता ती नॉर्मल दे ते हॅपन इन पार्लमेंट, बट देर आर समटाइम दे गो टू सम अदर प्लेस. So he is coming for that meeting. So he has expressed 3rd December at 1 o'clock as a inauguration for the airport. First of all, as you know, inauguration is on 3rd soft opening, whatever you may choose to call it, which gives a clear signal that the airport authority is there to give better passenger service and comfort to travelling public by air. Whichever airline they may be coming, whether through charters, regular flights or whatever. One thing we all can assume very safely, with the commissioning of the new terminal, the passenger comfort will be definitely better than what it is in this old terminal. We have got full faith that Airport Authority is doing a good job. They will put everything in place with the support of the central government, which is fully backing them. In fact, you are going to have more manpower coming from your other places, whether Delhi, Bombay or elsewhere, and backing them up and see that this facility really becomes a world-class facility. That we have spent so much of money on Daboli, and Daboli has come to stay. If anybody has any apprehension that in near future or any time that Daboli will be closed, it is a very wrong apprehension if he has. There should not be any fear, because this much money, if more money is needed to facilitate everything on the airport, we will not hesitate. That's what I have told Airport Authority, and I have told my all voters. पत्रकारांक कंप्युटर आणि छायापत्रकारांक कॅमेरा घेवपा खातीरचे येवजणेक मंत्रिमंडळाचे बसकेत मान्यताय मेळ्ळ्या. या येवजणेप्रमाण पत्रकारांक लॅपटॉप किंवा आयपॅड जावं कॅमेरा सवलतीच्या दरान घेवपाक मेळटले.
हे येवजणेत पत्रकारांक 50,000 मेरेन जाल्यार छाया पत्रकारांक 1 लाखा मेरेनच्या कर्जा खातीर व्याजान सवलत मेळटली. मात ह्या येवजणेक पात्र जावपाक 5 वर्सांचो अनुभव जाय. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. One of the assurance during budget session is a scheme for assistance for purchase of computer cameras for journalists 2013. हाच्या अंतर्गत नवीन स्कीम केल्या. आठ वर्सां वयले जर्नलिस्ट आनी 5 ते 8 अशे 2 ग्रुप करून 8 वर्सां वयल्या तांकां 50,000 रुपया अगेन्स्ट पेमेंट ऑफ 5,000 रुपीज फॉर लॅपटॉप, PC, टॅबलेट, iPad. You can buy anything up to 50,000. 5,000 रुपया एप्लिकेशन फी. अदर जर्नलिस्ट म्हणजे लेस दॅन 80 years ताका 5 ते 8 बट मोर दॅन 5 years they will get interest on the loan. Senior photo journalist means photographer who has either worked for minimum period of 10 years. Photographer जर्नलिस्टांक 8 वर्सां, जर्नलिस्टांक 8 वर्सां, फोटो जर्नलिस्टांक 10 वर्सां आणि 5 ते 10 वर्सां अदर फोटो जर्नलिस्ट अशें डेफिनेशन केलां. काही कंडिशन्स आहा. 15 वर्सां गोंयांत आसूंक जाय. Media organization should be printed and published from state in case of print media and disseminate from the state in case of electronic media. मोपा विमानतळ जावचे आदी म्हापसा ते मडगांव मेरेनचो सपदरी राष्ट्रीय महामार्ग बांधून पुराय करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी फुडें दिल्या. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. Especially in some areas, because of restraint, like Porvorim for example, in certain part of Salsette, there can be minor deviation. Because if I say same, tomorrow again I will start getting petitions saying आमची घरा वाचय म्हणून. त्यामुळे लोकांची घरा कोण मोडिना आसतना आमी जे कितें रिअलाइनमेंट करपाचें आहा तितल्या पुरतो करून वी विल डू इट 6 lane. द मेनी एरियाज वेर देर इज नो प्रॉब्लेम. 6 lane आहा पळय तो सगळे कडेन 6 lane आसचो ना. थोडे कडेन 4 lane, थोडे कडेन 6 lane आसतलो. एक मिनिट कंप्लीट करता. म्हापसा टू मडगांव तो 6 lane आसतलो. दोनूय सायडीक तो 4 lane आसतलो ताजे पलतडी. मुख्य ताका कितें आसा तूं इवन इफ इट इज 4 lane, forget about 6 lane, even if it is 4 lane, it is enough provided there is no crossings. काम चालू करपाक म्हाका दिसता आनीक आमी काही गजाली सुरू करता ऑलरेडी, लायक ब्रीज ज्वारीचे चालू करता, बट काही आनीक एक 8-10 महिने किंवा वर्सभर लागू शकता. फुडल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and mud cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment.
your all-time hunger satisfied here. Casa Bosco, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Preview. Lucky Enterprises. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant and lounge bar, serving Mumbai since 1987. Now coming to Goa, at Amonkars, Miramar. Uncle's Kitchen. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत सगळ्यांक येवकार. पळयात मुखावेल्यो खबरो. मोपा हांगासरल्यान नियोजित विमानतळा खातीर वारखणेची 22 लाख चौखण मीटर जमीन संपादीत केल्या, तर मोपाची 23 लाख चौखण मीटर जमीन संपादन केल्या. या अतिरिक्त सुमार 100 चौखण मीटराचो रस्तो वारखण गावाच्या जमनींतल्यान वता. देखून विमानतळाक मोपाचेच नाव न दिता मोपा वारखण विमानतळ अशें नाव दिवचे अशी मागणी वारखणच्या लोकांनी केल्या. वारखणच्यान विनोद मेथराचो रिपोर्ट. पयलीं हांगासर एक रिसर्वे जाल्लो आनी तेंच्यांनी हांगासर एक नीस दवरलेलो. त्या निसाक लागून गांवकारां मदीं, सगळ्या गांवांतल्या लोकां मदीं एक गैरसमज आशिल्लो की एअरपोर्टाची बाउंड्री हांगासर येता म्हणून. एक्चुली ती बाउंड्री ही आमचे जे डोंगर आसा तेच्या वयल्या सायडीन वयता. ती जो गैरसमज दूर करपाक लागून आमी एअरपोर्टाचे जे ऑफिसर आसात तांकां वचून मेळ्ळे आनी तांकां हांगासर गांवांत आपयले. गांवकारांच्या फुड्यान गांवकारांनी आपली समस्या मांडले. तेंच्यांनी व्यवस्थीत उत्तर दिलें. आमच्या सगळ्या लोकांक हांगासरले व्यवस्थीत समजायलें आनी ते समजायल्या उपरांत आमच्या गांवचो सगळ्या लोकांचो एअरपोर्टाक फूल सपोर्ट आसा अशें तेंच्यांनी जाहीर केलें. फक्त एक 44 सर्वे नंबर आसा, तेतून आमच्या देवस्थानाचें एक झाड आसा. ते जर शक्य जाता जाल्यार ते तशेंच दवरचें गव्हर्मेंटान. ही एकच मागणी आमच्या देवस्थानान केल्लेली आसा, आमच्या गांवच्या सगळ्या लोकांनी केल्ली आसा. आमची प्रमुख मागणी म्हणजे अशी आहा, मोपा एअरपोर्टासाठी वारखणची जवळ जवळ 22 लाख जमीन वयता आणि मोपाची 23 लाख वयता. शिवाय जो रस्तो करतोय तो पूर्णतः वारखणच्या नांव येतो. तो 100 मीटर जवळ जवळ रुंदीचो असतलो रस्तो आणि हेका लागून वारखणची जमीन मोपापेक्षा सुबेस वयता. पूण वारखणचं नामनिशाण खुसरत दिसना. फक्त वारखण मोपा हे नाव आसता ताका, अशी आमची एक प्रमुख मागणी आहे. गोंय राज्य सगळ्या मळाचेर फुडें पावला, मात गोंयांतल्या कांय गांवगिऱ्या भागांनी लायट आनी रस्ते नात. ही गजाल आयकल्यार सामकें वायट दिसता. दिवचल भालांतलो असोच एक गांव विकासापासून वंचीत आसा. नार्वे गांवांतलो घाडवस ह्या भागांत लोकांक चलत येरादारी करची पडटा. पळयात RDXचो खासा रिपोर्ट. गोंय राज्य सगळ्या मळार फुडें पावला आणि गोंयांत सगळे साधन सुविधा आसात अशें आमच्या राजकारणी हड्डे फुडें काडून सांगतात.
मात कितले आमदार आणि मंत्री जावन गेले तरी दिवचलेच्या नार्वे गावातले घाडवस भागाची सरकारान उदरगत करूंक ना ही सत्य परिस्थिती आसा नार्वेच्या घाडवस गांवची। गेली कितलीशीच वर्सां जाली नार्वे पंचायत क्षेत्रातल्या शालिबार ते घाडवस मेरेन डांबराचो रस्तो नाशिल्ल्यान लोकांचे बरेच हाल जातात। हांगा कोणी बरो ना जाल्यार ताका उखलून सुमार 1 किलोमिटराचेर व्हरचें पडटा। सिलिंडराची गाडी किंवा 108 लेगीत ह्या रस्त्या खातीर गांवांत येवपाक शकनात। कसलेय सामान घेवन आयल्यार तांकां माथ्यार पोटल्यो घेवन चलत आपल्या घरा वचचें पडटा। ह्या रस्त्याची पुराय दुर्दशा जाल्या। ह्या गावात 150 घरां आणि 250 वयर लोक रावतात। मात सरकारान आडनदर केल्ल्यान ह्या वाठाराची उदरगत जावंक ना। सरकारान आता तरी ह्या प्रश्नाचेर लक्ष घालून हो रस्तो बांदून काडचो अशी मागणी थंयचे लोक करतात। नार्वेच्यान सुदेश मयेकाराचो खासा रिपोर्ट। आता कितली वर्सां जाली रस्तो ना कितें रस्त्याक येवन लोक पडटा हा आमच्यान ते गुटले पळोवन नजो आता कितली वर्सां सादी सायकल चलली इतलो जाला आणि वो सगळ्या चढाक लोक पडटा एक सायड गाडी मेन रोड गुटली बारकी रोड मरे गुटली वटा मरे थंय घालून मातांसून गुटली घेवन थंय व्हरचें पडटा गाडी येता पळय रे बाबा चोग जाण गावतले आणि माझी गुटली व्हरतले तेवढा सोपली आणि हांगासर कांयच ना आणि फॅसिलिटी बी तसल्यो डॉक्टरांच्यो बीन कांय ना। आता आमी कितें करपाचें रस्तो मेन म्हणजे रस्तो ना आमकां हांगासर म्हणून हो सरकारान आमकां बरो रस्तो करपाचो। गेली कितकीशीच वर्सां जाली आमच्या हांगा पळय रस्तो ना। रस्तो आसा म्हटल्यार कित्याक एमएलए अशे कितकेशेच जावन गेले काँग्रेस जाले BJP जाले पण आमकां हांगा रस्तो कसोच जायना। आमच्या दारान येता पळय तो केन्ना कोण आड जालो जाल्यार ताका व्हरतलो जाल्यार आमकां सोय ना गाडी म्हणजे उखलून व्हरचो पडटा। शालिबार टू घाडवस पर्यंत रस्तो आमी फायल घातलेले आसा खूप पयलीं सुद्दां घातलेले आसा आणि युनियन मापून गेल्ले आसा सर युनियन मापता वयताच ते पण ह्यान पयलीं आमचे सरपंच कोण कोण जावन गेल्या तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें की रस्तो तुमकां करून दिता पण रस्तो आमकां करून दिवना। पण फाटल्या टायमाक जेन्ना हांव पंच म्हणून हांगासर निवडून येयले तेन्ना हो आमी एक ल्हान RDAच्या फंडासून वरवड एक रफ असो करून दाखयला आमी लोकां खातीर तरी कित्याक सोय अजिबात नसली की परिस्थिती अशी असली की लोकांक खुर्चेर घालून उखलून व्हरचें पडटा। आतां जर तीच परिस्थिती आसा हांगासर 108 गाडी तर येयना जर समज 4 व्हिलर गाडी कोणाची समज बरो ना जाल्यार हाडटली सुद्दां जाल्यार हांगा हाडपाची सुद्दां परिस्थिती ना। हांव एक सरपंच म्हणून मागना तर एक हांगासले स्थानिक ग्रामस्थ म्हणून मागता हांव की सरकारा कडेन की आमकां सरकारान सोय करून दिवची। दाबोळी नवे वाडे हांगा बसयल्ल्या नव्या ट्रान्सफॉर्मराचो सुमार 400 लोकांक फायदो जातलो। आनीक थोडे दिसांनी हांगासर आनीकूय 2 ट्रान्सफॉर्मर बसयतले अशी माहिती दाबोळीचे आमदार माविन गुदिनो हांणी दिल्या। नवे वाडे हांगासर नव्या ट्रान्सफॉर्मराचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले। दाबोळीच्यान किरण बोरकाराचो रिपोर्ट। इट वॉज वर्थ वेटिंग कित्याक तुमी इतले वर्सां रावले हिंगा ट्रान्सफॉर्मर केन्ना येता काय लो वोल्टेज आशिल्ली आज लो वोल्टेज प्रॉब्लेम तुमचो आजसून गेलो हांव समजता कित्याक उणेच उणें म्हाका दिसता 400 सुमार घरां हेजो फायदो जातलो हेजो लाभ जातलो की लो वोल्टेज आहा ती काबार जाली। आतां म्हाका विजय सांगतले कंप्युटर वयताले TV हें जायनासली ट्यूबलायट पेटनासली आनी हेच भशेन आनीकूय 2 ट्रान्सफॉर्मर सँक्शन जाल्ले आसा एक ते वॉटर टँकी कडेन आनी दुसरे टँकी कडेन। सो हिंगा इलेक्ट्रिकल बाबतीनूय म्हाका दिसता काय आमी फाटीं उरपाना आनी हेच डिपार्टमेंटान काम केल्लें आसा। हे एक डिपार्टमेंट जावन आसा की हे डिपार्टमेंटान काम करना जाल्यार लोकांक कळटा बाकीच्या डिपार्टमेंटाक कळना काम करना जाल्यार ताका लागून आय थिंक द मोस्ट हार्ड वर्किंग डिपार्टमेंट इज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट। कुळेच्या दूधसागराचेर पर्यटकांक घेवन येवपी टॅक्सी चालकांक पंचायतीन पार्किंग फी लायिल्ल्यान टॅक्सीवाले चाळवले। वट्ट 40 रुपया पार्किंग फी केल्ल्यान तांणी पंचायतीचेर मोर्चा व्हेलो। पार्किंगा खातीर कुळे पंचायत जर इतले पयशे घेता जाल्यार तांणी शौचालय आनी हेर सुविधाय दिवपाक जाय अशें टॅक्सीवाल्यांचें म्हणणें आसा। हे विशीं सरपंचाक विचारले तेन्ना तिणें हे विशयाचेर फावो ती जाप दिली ना। कुळेच्यान एकनाथ खेडेकाराचो रिपोर्ट। कोरगांवकर नॉर्थ गोवा टॅक्सी ओनर्स युनियनचा एक्झिक्युटिव्ह हांगा येयल्ले फाटी आमची झगडी जाता किंवा आमचे कडेन आमकां तेंचे कडल्यान एपी वड मेळटा कित्याक तर हांगा हेंचे कडेन पयल्यान GP शॉर्टी आहा तितून सकाळ फुडें आमकां गॅस्टांक घेवन येवचें पडटा 5 सारांक हांगा हाडून दिल्या उपरांत तांकां मोद मारलेल्या पेक्षा आमकां सारकें ट्रिटमेंट हांगा मेळना ना म्हणून आतां एक बळजबरी फुडली जाली हांगा पार्किंग म्हणून केलां पंचायतीन थंय पुलीसेक अक्षरशः इतली तांकां हें दिल्या ताकद दिल्ली आहा की पुलीस आडयता आनी हांगाच लावंक जाय म्हणटा 40 रुपया फी फारीक करचें पडटा आमकां थंय टिकेट ती सारकी ना डेट ना कांय ना वेरेज हांगा ते जायत्यो गांवचेय दिसता तेंच्यो GP घालूंक सोदता कितलींच वर्सां जालीं तांकां ते घालूंक दिना
पूण हे आयज आमी इतले हांकां बिझनेस दादागिरीची तर भाशा चलता जाल्यार थ्रू मिडिया आमी म्हटलें कितें तरी तुमकां दाखयतले. तुमचे कडेन बिझनेस तुमकां हाडटा म्हणून तुमी पार्किंग हें तें सोयीस्कर आमकां कितें तरी दिवंक जाय ना म्हणून हांगा टॉयलेट ना. अक्षरशा गेस्टां जर टॉयलेटीक वतात मुतोंक 50 रुपया चार्ज करता. हितून आतां कितें आतां टुरिजम हें प्लेस म्हणटकूच बाबा कितें तरी सुखी सुविधा आसूंक जाय न्हू त्यो कांयच ना. हेका लागून बरें आज येयल्ले दिसा आमी उगी रावताले गेस्टां मागीर खंय तरी जंगल टॉयलेट काय म्हणून आमकां आसता वयल्यान हितून बदनामी कोणाची आमची गोंयकारांचीच न्हू आमचे कडेन येना म्हणटो हितून टुरिजम मिनिस्टरान किंवा सीएमान कितें तरी लक्ष घालून हांगा कितें तरी करूंक जाय न्हू गव्हर्मेंट. ते काय तुमचे जाता ते कर मिडिया हाड नाल्यार तुजे पाहिजे ते हाड म्हणून ते ही भाशा आमचे कडेन उलयता. आमी इतलीं वर्सां बिझनस हांकां दिवन ते आनी ही भाशा जर ते उलयता जाल्यार फाल्यां सकाळीं आमी एग्रेसीव कित्याक जावचे ना. आमी तुमकां जर दिवन आमकां रेस्पेद ना जाल्यार आमी एग्रेसीव जावचे ना कित्याक. वयल्यान म्हणटा तूं येयल्ले दिसा झगडटा अरे तुमचें रॉंग आहा तें सांगलें ह्या पयलीं आमी जायते फावटी ट्रिब्युनलाक सुद्दां सांगलां बाबा तुमची डिसिप्लीन बाबा मातशी सुदारपाची हें आहा जरुरी आहा तेन्ना तुमी ते कन्विनियन्स कितें करता. कितलेच फावटी प्रिमोकान फोन केला प्रेसिडेंट आहा तेंच्या अजून तरी कांयच ना. हें म्हणटा हें दिल्ली आहा तूं कलेक्टराक फोन करता नाल्यार आनी कोणाक फोन म्हणजे जबर हेची दादागिरीची भाशा सांगता. हितून डेट ना काय ना हितून डेट ना काय ना काय ना आणि खंयच्या सरकारान दिल्या खंयच्या सरकारान दिल्या ते आमी नोकळे. जीपी कितली घेता 40 रुपया फोर व्हिलर म्हणटा बसीक 100 रुपया म्हणटा आणि टेम्पो आसत जाल्यार 60 रुपया म्हणटा ते. बरेच वर्सां पासून हांगा गाडयांक पार्क जागा नासली त्या कारणान आमी पंचायत बॉडी इंट्रस्ट घेवन आमी तेजेर कलेक्टरा कडेन वचून नोटिफिकेशन ऑर्डर हाडून आमी ती पार्क एरिया केली. आणि म्हणजे जे आरोप केला ते स्लिपीचे त्यांचे तुमकां कितें म्हणपाचें आसा की कांय टीक मार्क केले ना हें केलें ना तेन्ना तुमचें कशें कितें आसा ते आमी आतां म्हजे स्लिपीचेर मार्क करून आमी आतां दितले आनी हेजे भितर सुदारणा आमी आतां करतले. फुडल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक वेवसायीक विसो. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो.
विसवा उपरांत सगळ्यांक येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. सध्या राज्यभर भुरग्यांचेर वाडटे लैंगीक अत्याचार लक्षात घेवन भुरग्यांचे अधिकाराक लागून वावुरपी एल शदाय ह्या संस्थेन नोव्हेंबराच्या 14 ते 19 तारखे मजगती भुरग्यांचेर जावपी लैंगीक अत्याचाराचेर आळो घालपाक जागृताय मोहीम घडोवन हाडल्या. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी जातली अशी माहिती संस्थेचे संचालक मॅथ्यू कुरियन हांणी दिल्या. पणजेच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. Basically, we are organizing this prevention of child abuse campaign in order to make people aware about the rights of the children and the responsibility of the society towards the children. This is a global initiative which takes place all over the world. November 19th is celebrated as the International Day of Prevention of Violence and Abuse Against Children. So our campaign is basically to make people aware that children are equal citizens as much as adults, and they also have rights, and their rights need to be established.